Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. मुख्य म्हणजे आमी आनी एक पक्ष आमच्या बरोबर जर आयलो आसत जाल्यार आमकां खंय तरी फाटीं सरचें पडटलें, कारण आमच्या ध्येय आनी धोरण हें एक आसा. काँग्रेसाक आनी भारतीय जनता पक्षाक आमी कुशीन दवरून फुडलें सरकार करपाक आमी सोदता आनी ते दीस आतां लागीं आयिल्ले आसा. ह्या खातीर आमकां खंय ना खंय एडजस्टमेंट हांव करचोच पडटा. तिसरो पक्ष हांव आतां डिक्लेर करना, येता ते 4-5 दिसां भितर by 10th code of conduct round form जेन्ना भरता तेन्ना हे सगळें डिस्कस जातलें. इलेक्शन कमिशना कडेन मागलां की ज्यो सभा जाता त्यो सभा कोवीड-19 लागून रिस्ट्रिक्शन हाडा, जे रूड ऑफिसर्स आसात तांकां काडा. आज पळयात तुमी, आमी कोर्टांत गेल्ले आसा डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन, आमी अशें म्हटलां की आमदारांक डिस्क्वॉलिफाय करचें म्हणून, पूण आज आमदार परत मगो पक्षाच्या दारांत आयलो. जो आमदाराचेर आमी डिस्क्वॉलिफिकेशन घातलां तो आज म्हणजे हाजे वयल्यान देव खंय तरी आसा आनी हें सिद्ध जाल्लें आसा. एक म्हणजे शिरोडा जो कॅन्डिडेट आसा तो आमी येता ते 8 ते 9 तारखेक डिक्लेअर करतात. आनी त्या शिवाय 4 नांवां we for Shiroda ह्या लोकांनी म्हजे कडेन दिल्लीं आसा.